मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोवेनाचो चवथो दीस. सांत आंतोन जेजूच्या मोगान जियेलो, देखून मिसाच्या बलिदानांत सादो उंडो जेजूची कूड जावन बदलता हे तो विस्वास दवरता. पवित्र वस्तेंत व पवित्र साक्रामेंतांत जिवो जेजू जियेता हें तो सगळ्यांक सांगता. देखून साक्रामेंतांत जियेतल्या जेजूचेर ताचो कोल भावार्थ आनी विस्वास. आयज आमी ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमचोय भावार्थ साक्रामेंतांत रावतल्या जिव्या जेजूचेर सदांच आसूंक सांत आंतोनीचे मजतीन आमकां दोरेकल्या कृपा फावो कर म्हूण ह्या नोवेनांत आमी मागुया. चवथ्या नोवेनाचो विशय, पवित्र साक्रामेंतांत जेजूचें हाजीरपण सांतांतून दाखोळ करता. मिसाचे बेठेंत सादो उंडो जेजूची कूड जावन बदलता आनी जेजू थंय खरेपणी हाजीर जाता हें सोत सांतांतून थीर भावार्थान सोत मानता. त्या काळार जायते लोक पवित्र साक्रामेंतांत जेजूचें हाजीरपण नाकारताले. असलोच कोण एकलो अनभावार्थी मनीस ताचेशीं येवन आपलें गाडून चोरी तर पवित्र साक्रामेंता मुखार सोरपट पडटा, जाल्यार आपूण जेजूचें हाजीरपण मानून घेतलो म्हणून सांत आंतोनीक सांगता. सांत आंतोन हें ताचें आव्हान मानून घेता. तो अनभावार्थी मनीस आपल्या गाडवाक 3 दीस उपाशी दवरता आनी 3 दिसांनी तो गाडवाक घेवन सांत आंतोनीशी येता. तेन्ना सांत आंतोन पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवन साक्रामेंतान वस्ती करून आसलोल्या जेजूक घेवन येता. तो अनभावार्थी मनीस भुकेल्ल्या गाडवाक एके वाटेन खावूंक घालता, पूण तें गाडव भुकेल्लें आसुनूय सांत आंतोनीचें उतर आयकून पवित्र साक्रामेंता मुखार दिमी मोडटा. हे मिलाग्रीक लागून तो अनभावार्थी मनीस जेजू खऱ्यांनीच ते पवित्र वस्तींत हाजीर आसा हें सत मानून घेता, आपलें जिवीत बदलता आनी जेजूक आपणायता. जायते फावटी आमकां जेजूचें हाजीरपण मिसाच्या बलिदानांत मानून घेवंक अवघड लागता. आयज सांत आंतोनीचे विनवणेन मिसाच्या बलिदानांक म्हत्व दिवंक शिकुया आनी पवित्र साक्रामेंतांत आमचो जिवो जेजू जियेता हें सत सगळ्यांक आमी पुरगटुया. सांत आंतोनीची लादीन. सोम्या काकूत कर, जेजू क्रिस्ता काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर, जेजू क्रिस्ता आयक आमकां. जेजू क्रिस्ता दुलोबायेन आयक आमकां. देवा बाप्पा सोर्गींच्या काकूत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या सोरवंडारा काकूत आमची कर. पवित स्प्रिता सांता काकूत आमची कर. पवित त्रिनादी एकल्याच देवा काकूत आमची कर. भाग्यवंती मोरये सोयबाच्या पातकावीन गोर सांबावलोले माग आमचे पासत. सांत आंतोन लिस्बोवाच्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन सेराफिनचे ओर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासून. सांत आंतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का माग आमचे पासून. सांत आंतोन सोर्गींचे जाणवायेच्या भोक्तिस्ताना माग आमचे पासून. सांत आंतोन प्राचितांच्या विस्मिता माग आमचे पासून. सांत आंतोन खालतेपणाच्या आरशा माग आमचे पासून. सांत आंतोन निती पाटी वेतेल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन आंगसुकांचेर जोयत व्हरतल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन खुर्साक लबदलोल्या इश्टा माग आमचे पासून. सांत आंतोन वांझेलाच्या झोलट्या पोसला माग आमचे पासून. सांत आंतोन ओन बावार्थ्यांच्या थरथोऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन देंवचारांच्या कांपेऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन संपूर्णायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून. सांत आंतोन खोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून. सांत आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून. सांत आंतोन विस्मितांच्या बुजवंडारा माग आमचे पासून. सांत आंतोन
नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून सांतांतून जो उलोवणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून सांतांतून जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून सांतांतून जो भायर घालताय देंवचाराक माग आमचे पासून सांतांतून जो गुलाम जालोल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून सांतांतून जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून सांतांतून जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय माग आमचे पासून सांतांतून जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून सांतांतून जो थोंट्यांक चलोयताय माग आमचे पासून सांतांतून जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून सांतांतून जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून सांतांतून जो निती पासून झुजतोल्यांक सांबाळटाय माग आमचे पासून सांतांतून जो देंवचाराच्या खोटेपण भस्मिताय माग आमचे पासून सांतांतून गुन्यांवांक खास लायतल्या माग आमचे पासून सांतांतून नीज देखी नेंटुवायच्या माग आमचे पासून सांतांतून सोर्गींचे निर्मळायच्या फुलां माग आमचे पासून सांतांतून मोगाच्या आकट्या माग आमचे पासून सांतांतून पोळकेपणाची बेपर्वा करतल्या माग आमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांतांतून सांतांतून विजां आनी वादोळांतली निवार आमकां सांतांतून सगळ्या पातकांतली निवार आमकां सांतांतून सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळकांत आदार आमकां दी सांतांतून तुजे मजती वरवीं आदार आमकां दी देवाचे शेळये संवसाराची पातकां धुताय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूत आमची कोर सोमया विनोद कोर आमचे खातीर अनोदवन सांतांतून आमकां फावो जावं जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो सांत आंतोनीक नोवेन सांतांतून तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा त्याच पासत वडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग सांतांतून तुजें ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या वडामानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारतां कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूंनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन सांतांतून आमचे पासत विनोती कर
Amapa, Biachia, Lara.